दूधसागर म्हणले उपरांत आमच्या दोळ्या मुखार येता तो रेल्वेत प्रवास करतना रेल्वे ट्रॅकाच्या कुशीक दिसपी धवो फुल्ल धबधबो. पूण ह्या धबधब्याक ज्याचें नांव पडलां दूधसागर, हाची काणी वा हाचे फाटली काणी आमकां थोड्यांकूच खबर आसा. दूधसागर हो राखणदार कुळे गांवाचो आनी ताचेंच नांव ह्या आमच्या दूधसागर धबधब्याक पडलां. तर आयच्या ह्या व्हिडिओंतल्यान आमी तुमच्या मुखार दवरतली ह्या दूधसागर राखणदारा विशींची परब वा वर्धापन दीस जो जाता तो आनीक ताचे संबंधान लोकांक आयिल्ले अणभव. येयात तर मेळून पळोवया दूधसागर राखणदारा फाटली काणी. आदली काळाचेर हय हांगा कांय नासले देव आसलो. हय देव आसलो. बारीक देवळी हम्म. तितूंक मूर्ती. हय कलनाथ सातेरीचे बारीक देवूळ तितूंक मूर्ती. हय आनी हे जल्म्याचे आमी बांदलेले आसा तें तात्पुरतें. हय ही जमीन आसती अशी आसलेली. हां ही मागीर सगळे आमी सपाट केल्या. ते झडे पळयल्यार तुका कळटा. ताचे बरोबर हय सगळ्या देवतांचें कलनाथ सातेरी आसूं, दूधसागराचो दोन आसूं, पुरसाचें देवूळ जल्मी आसूं, हय आमी तेजी ही देवूळ बांदून तेजी अनेक आकारान मूर्ती हाडून हय 21 भटांची ब्राह्मणांक पडले विधी करून आमी ताका स्थापीत केलो. स्थापीत केली. पयलींच्यान कशें आयज हो दूधसागराचो पयलीं एक हें आसलें, घुमटी तितलीच आसली. म्हणजे तेजे पेड आहा पळय तेच पेड आहा. पेड इन सेन्स ती बसका, तेका बसका म्हणटा, ती पयलींच्यान तीच. हाजेर एक बारीक हे आसलो देव, म्हणजे बसक आसली. ताजे नंतर मागीर देव कौल घेवन कमिटी आसली. आमचे वडील आसले, बाकी देवस्थान कमिटी आसली. सगळ्या मेंबरांनी मेळून देव कौल प्रसाद घेतलो आमच्या राक्षस म्हणजे महादेवा देवळा कडेन. तांणी तांची मागीर रूपरेषा दिली, बाबा आमी तुका खंयच्या रुपान पळोवपाचें. अशें आमी खूब कडेन जे राखणदार असतात त्यांचे आमी फोटो घेतले. ते देवा कडेन दवरले, बाबा हे खंयच्या रुपाचो तूं, आमकां काय खबर ना, तुजें रूप काय आमी पळोवना. नांव घेता, तूं काम करता, तूं कोण तो आमकां खबर ना. पूण तुजे मूर्ते रुपान जर आमी जर तुजे देवाची मूर्ती रुपान तुमकां जर पळयतले जाल्यार कशें पळयतले. तेन्ना देवान कमीत कमी 10-12 देवस्थानां भोंवले कमिटी, म्हणजे राखणदाराची आसा. मागीर पुरसो मारू आहा तो आमगे सावड्डेचो, ताजे हेजेर बेजीचेर मागीर ताणें कौल दिलो की ना हो हे भाशेन तुमी करात, आकार दिलो, हे भाशेन करात, आपूण तयार आसा, ते करपा रेडी आहा का. हय. मागीर ही तुजी रूपरेषा लोकां भितर तूं प्रसिद्ध जातलो. हय. आपूण तूं ह्या हेजेर मान्य आसा. हय. मागीर ताजे नंतर ही रूपरेषा दिली. रूपरेषा दिल्या नंतर मागीर सगळ्यांनी कमिटीचे स्थान, मागीर देवाचे आशिर्वादान आयज देवा कृपेन आमकां मदीं म्हणजे आमी अशें हें करना, पूण लोक आपल्या भाशेन अभिषेक रुपान, देणगी रुपान, महाप्रसादा रुपान देवाच्या म्हणजे आतां पर्यंत ते देवस्थान जालें. मागीर देवमुर्ती स्थापन, हे देवस्थान बांदलें. देवस्थान म्हळ्यार देवस्थान बांदून देव करूं ना, बाकीच्या आकार आनी देवळाचो आकार वाडयलो आनी देवान करून घेतलो. दूधसागर म्हळ्यार एक महान देंवचार, मुख्य राखणदार. आनी हो मोठो राखणदार. कोणी खंय कितें जाता, एखादें पिशें आसता, खुळें आसता, आनी कितें विंगड त्रासांक लोक पडटा, तो लोक हांगा येता. आनी गांवकार हांव आसल्यार हांव दोगूय आमी एक जावन हांगा एक तर सांगणें मारलें आनी ह्या पुरवाक तर दवरलें तर तें सुटपाक न्हू. तात्काळ गूण सागर म्हणल्यार पळय ती न्हंय कर्नाटकाच्यान येयल्या. कर्नाटकाच्यान आयली आनी ती आमच्या गोंयची बाँड्रीचेर
मुखार येवन ती सकयल सकयल पडली. वळ्ळा. हय. त्या पोंदाक पाशाण आसा हा. आनी तेजें खरें तत्व जें कितें आसा आमचे दुधसागर बाबाचें हय. ते हांवें म्हाज्यान सुद्दां थंय वचोंक जायना. हय. एक अशी तेजी एक सामकी एक किल्ला आसा खंय आसा म्हणटा तुमी थंय ते? धबधब्याचेर आयला. धबधब्याचेर. हय. आनी त्या किल्ल्याचेर वयर तो खंय रावपी. पयली. हय पयलें पयलीं. म्हणजे हय, तो म्हणजे- सगळ्याक भोंवपीच हय न्हू. हय हय. थंय रेल्वे जेन्ना चालू जाल्या लोकांक घर बांदलेलीं आसा. आजून पळोवंक मेळटा बेत्याचीं 3-4 घरां बेत्याची. कोंकण्याची आं. हय हय. तुळस घातल्या म्हणून हय. सिद्ध जाता कोंकण्याची. पूण ती रावली ना लोक. तें घरच आमकां जेन्ना बुद्ध येयल्या तेन्ना हय. बेत्याची घर बांदलेलीं पूण थंय रावून काम तेणी केलें ना. हा. त्याची मुखार जालें कितें तरी तेंची खंयची धर्माची खबर ना. हय. त्या खातीर बाद जावं तांकां. ही आमची हय. बुद्ध. आमकां जात्रा जात्रा म्हळ्यार सामकी तेजी हाजी आमकां उस्कट लागता. आमी पयले दीस येवन रातचे हांगा रावता. रात हांगा जागयता. कितें बरें ना सुद्दां जाल्यार तेजे फुड्यान पावतकीर सामकी मनीस बरो जाता. तूं तेजे फुड्यान कितें मागोन चिंतून चल. तुजें काम सगळें जाता आनी तो करताय बी. तुका साक्षां पावता तो. तुवें तेका कितें सांगून गेलें की तुवें तेजे कडेन मागलें तुका तो साक्षात सामको उबो करता. आतां हांवूच पळय काल सामकें बरें नासू काल दीसभर न्हिदोन रावलें. आयज म्हळ्यार म्हाका तेणी सुडसुडीत केलें. हांगा पावपाक जाय. हय सामको आज्याचो आमचो चमत्कारूच सामको. चमत्कार म्हळ्यार सामकोच चमत्कार. तो साक्षात पावता. देवाचो अनुभव म्हळ्यार अशें आहा की देवाक आमी मानता पयलीं साकून. हे ते देवूळ पळय आतां हे चालू आहा पळय ते 20 वर्सां पयलीं 25 वर्सां पयलीं बांदलेलें. आतां ते मोडून परत नीव करता. हांगाच रावताले आमी गांवकारागेर जेवणा थंयसर. आतां तरी गाडी आहा. पयलीं गाडी नासलेल्यो आनी आमी हांगा वर्सान वर्स येता देवा सेवा करपाक. सगळे हातभार लायता न्हू. राती आतां आमी थंय काल 5 लागीं 60-70 बायलो ही आख्खी भाजी आमी थंय कुळ्या शिंता आनी रातची ती टेम्पोन हाडटा आनी हांगा मागीर ते उदक बिदक घालून दवरपाक फडी तशी दवरिता आनी हांगा तर रांदपी रांदता. नाल्ल तशेंच सकाळीं 5 वचोन बायलो हें करता काडटा आनी ती सोय वांटून हाडटा आनी हांगा सगळे रांदून करता. पयलीं साकून दुधसागर बाबा सगळ्यांचो हें न्हू. आतां हांगा मयर म्हूण क्रिश्चन म्हूण हिंदू म्हूण सगळे दुधसागरा मानता. सगळ्यांची गाडी आहा पळय तेजे पसून दुधसागराचें नांव आसतलें. इतले लोक देवा मानतात. तर कल्ना सातेरी दुधसागराचे सासाय ही बहुतेक ह्या शेमाडबारकी म्हणजे खंयूय आयज पर्यंत आमकां अनुभव आहा ती खंयचेच कार्य ह्या वाठारांतले म्हणजे शेमाडबारकी म्हणजे ते सह्याद्री भागाक दुधसागराक फूल विडो दवरल्या शिवाय खंयचेच सुरवात जायना. म्हणजे अशे तरेचे जागृत आनी उलो मारलो आनी काळजांतल्यान मारलो जाल्यार ते 100% तो पावतात. हय हय अशे आमी अनुभव हांगा आमचे कडेन रानान म्हणजे हांगा फ्रिडम फायटर आशिल्लो जानो माम किंवा शेतकार खूब जाण हांगा हे रान हे सगळे घन रान जनावरां आसात आनी वेगवेगळे जीव जंतू आसात सर्वपासू आनी कितें. पूण जेन्ना भंय असो दिसलो रातचे जेन्ना बाजार सगळो कुळ्या हांगसून 7-8 किलोमिटर रानांतल्यान चलून असो किंवा गांवकाराची फॅमिली आसूं ती सुद्दां जेन्ना बाजाराक लागून वयता आनी तांकां दिसलें हांगा फुडें कितें तरी भंय दिसलो आनी तेजें नांव सुद्दां घेतलें जाल्यार तो फुडें चुडीत घेवन उबो रावन तो कुळ्या पर्यंत त्या लोकांक पावयतालो. म्हणजे ह्या वाठाराचे म्हणजे ही जी शेतकार हे सायडीन भरपूर शेतां आसली. आतां नव्या युगान कोण चडशे करिनात पूण हे जे म्हणजे कुळ्या कालेचे लोक बांडोळचे लोक आमचे सावर्डेचे लोक हे शेताक करपा येताले. पयलीं शेतूच हे निवारण आसलें आनी त्या टायमार जर रातचे जर भायर सरतले जाल्यार जनावरां आनी येदा कदाचित रातचे येयले आनी फुडें कितें तरी जनावर येत काय आनी कोण येत काय. पूण आयज पर्यंत एकूय एक्सिडंट जावना. केन्ना ताका भंय दिसलो कोणाकूय ते जो कोण येता जाल्यार तो वाटसुरो फुडें वचून तो आपली चूड घेवन फुडें लागतालो. आमकां दिसतालें की तांकां ते सांगता ती खबरी आमकां दिसतालें कोण तरी आनी शेतकार फुडें चलता कितें तरी दिवो घेवन. पूण जेन्ना पावल्या नंतर कळटा की तो कोणूच न्हू. अशें तशें तर अनुभव म्हणजे काळजांतल्यान किंवा मनांतल्यान ताजे कडेन मागले जाल्यार ताजो हमखास ताजो परिणाम लोकांनी मेळ्ळा. लोकांनी जागृतकाय मेळ्ळा. तेजो वाठार एकूच ना अशें म्हणशीत की ना सोनाळी इतलो ना
तो सह्याद्रीक खंय उलो मारल्यार रावता आणि ह्या राजा पुराय 12 शिमाचे तो राजा असता. ताका मान म्हळ्यार अशें कोंबड्याचो दिता तसो, कांबळ दिता, दाणो दिता, चप्पल दिता असो. आनी ताका आतां जेवणा ताका वर्धापना ताका तूं कितेंय दी खुशेन, साकर दी, तांदूळ दी, तेल दी, गोड दी, कितेंय दी ताका. हय हय आंगवण करता भरपूर, खूब आंगवण करता ताका. आनी ती आंगवण तो लोकांली सारकी करूनय बीन दिता. आयतार बुधवार ताका हे न्हू कोंबे बोकडे ते आसा. दर आयतार बुधवारा हय हय श्रावण सोडून श्रावण आणि मालवण हय मालवणी. बाकीच्या महिन्यांनी बाकी महिलांनी ताका सगळे कोण लोक हाडून दिता. गाडी मेळल्यार लोक जिपींचे चलोन बसून लोक येवन देवाक ते आपले पावन वयता. देवाचो गोड घासूच आसा, देवाचो गोड घासा, पूण ताजे जे म्हणजे अशें म्हणटात ते आमकां तर जे आमकां अनुभव आहा ते प्रमाणे ताजे देवळान जो आमी नेवेद भरता तो केळ्याचो नेवेद भरता. केळ्याचो 5 केळी दवरले काय एक पाना विडो जाल्यार जालो. मागीर जे असतात तो ताजे कितें जो एक मनीस असता तेन्ना तेजे कडेन साये असता आणि ते सायकरी राखण म्हणजे जे शिपाई असता तांकां तो भोवमान असता. खेत्राक म्हणटात अशें ते तेजो भोवमान. आनी तेका ती जूड तेका दिल्या शिवाय हेका पावना. तेज्या पांया कडेन नाल्ल फोडल्या शिवाय कोंबो मारपाक मेळना. अनुभव म्हणजे कितें हांगा मस्ती कोता येना देवा कडेन. देव सगळ्या म्हणल्यार सोरो बिरो तसो मस्ती करता पळय तितली थंय हांगा कोता येना. हांगा कितें एकमेकाले हात लावंक जायना तें देव तुका पतयना. शिक्षा बी आसा ती शिक्षा म्हणून आमी देवान दिली म्हणना, तो आपल्या कर्मान जाले अशें म्हणटा. पूण हांगा तेणें मस्ती केली कळटा. कळ्ळें तुका. कोण सोरो पिता, कोण सेल्फी काडटा बाय मिस्टेक चुकोन बिकोन अशें जाता. पूण हांगा जाता न्हंयचे बी जे पार्टी करता देवाचें नांव हें जाता. दुधसागर न्हंय हें जालो अशें जाता. पूण तितून देव जबाबदार आसना, ती आपली मस्ती अशें. आमी आमच्या मनान सामकी उमेद करपाक येता आनी थंयच आमी फसता. पिवोन रावता पूण मस्ती करूं जायना. सोरो पिवन हांगा पार्टी बिर्टी भरपूर जाता. पार्ट्यो बिर्ट्यो भरपूर जाता हांगा. पूण तशें मस्ती केल्यार जाता. तुजो टायम फेल जाल्यार तूं चड मातशी तुजी मस्ती जाली तूं थंय हें जालो. पूण देव काय करना. खरें चुकीन चुकला तर ताका भंय नासतालो, ताका तेज्या जाग्यार पळयतालो. वयता आसतना दाखयली आपूण तुका पावून गेलो. कळ्ळें. आनी जर तुवें मस्ती केली आनी ताणें जर रागान तुजेर शिट्टी मारली तर तूं भोंवत राव. दूधसागराचो आजू जो आसा ताका तुगेलें काम आसता. बाबा म्हागेलें जावं न्ही रे, तुका हांव रोट घालता. मागीर तुगेलें काम जालें 100% जाता. ताणें मागीर हांगा येवन गांवकाराक घेवप. बाबा आपली ही आंगवण आसा, गांवकारान तें घालप आनी सांगणी करप. कितें म्हणून बाबा हे जे आंगवण आसा तेगेलें काम जालें जो सांगता तेन्ना पावोन घे. तें काम थंय सोंपलें. हेजी मस्करी केल्यो ताका रुपयांनी 4 मेवळे शिवाय आत नाय रावचें ना. म्हाजें ठाम मत आसा. दुसऱ्या मत ते वाठारूच तेजो न्हू तो. पयलीं सुद्दां रेल्वे न्हू, रेल्वे वयताली. मातशें कितें हांगा रेल्वे थांबना जाल्यार रेल्वे फुडें वचनासलेली. आतां कोण आतां पयलीं आमचे जाणटेले सांगता जे दुधसागरा रेल्वे थांबना न्हू फुडें रेल्वे वचनासली पयलीं. तो सोडीत नाशिल्लो खंय. विडो अशें ना. तुजी मनां आतां हांगा दुधसागरा पांय पडपाचें येवपाचें आहा आनी गाडी थांबना तेन्ना तुका ती आपोआप गाडी थांबोवन तो तुका तेज्या पांया कडेन हाडटालो अशें. इतली तेजी हें आसा. त्या टायमार हे 35-40 वर्सां पयलीं हो विशय नसलो. त्या टायमार लोक हमखास कालो, दुधसागराचो कालो जर जालो जाल्यार ट्रेनीरूच येवप. एकूच ट्रेन आसताली आनी त्या ट्रेनीर येतालेच. पूण त्यो कितें जाताले ते घाट सेक्शन आसल्या कारणान ते स्टेशनार रावयनासले. पूण लोक चडटाले इतले कॉन्फिडन्सान चलताले की ना गाडी कशी तरी रावतलीच आनी आमी देवा उलो मारतले. तो ड्रायव्हर अशी तो रावपाचे नासता तेज्या नाल्यार खंय तरी त्या ड्रायव्हरा फुडल्यान कोण तरी व्हडली साये तयार जावप आनी मागीर तो अचानक खंय तरी बंद करप. म्हणजे लागीं पावले स्टेशन सोनाळी स्टेशन
लागी लागी पावले कित तरी अदृश्य शक्ती त्या ड्रायव्हरा दिसताले आमकां आणि तो ब्रेक मारतालो. हय हय हय. तेन्ना लोक म्हणजे त्या भावनेन लोक येताले आणि त्यो लोक देवपा जाय म्हणून तो कितें ना कितें सायन करून ती रेल्वे रावयतालोच. आणि अशें ना की हो जो रूट आसा आयज पर्यंत रेल्वेचो स्टाफ सुद्दां आमकां आयज सुद्दां खबर आहा. हे हांव 20 वर्साची पयलींची न्हू, ताजे पयलींच्यान जेन्नाच्यान रेल्वे चालू जाला तेन्नाच्यान आयज पर्यंत ज्या ह्या एरियाचे जे वर्कर असतात ते आयज बी देवाचे मागणे वार्षिक फारीक करतात. हय पावला सांगलें न्हू तुका हांवें, म्हाका खूब पावलो म्हणून. सामको पावला, प्रत्यक्ष पावला. हांवें त्या घरा कडल्यान सुद्दां उलो मारून सांगलें म्हाजी तूं काम कर म्हळ्यार तो तेणें म्हाजें रोखडेंच काम केलें. म्हळ्यार करता सामकें मना पासून. तर तुवें तेजे कडेन मागल तूं केन्ना सोडिना तो, साम मना पासून पावता. ह्या पयली काणी म्हणल्यार कितें, हो दुधसागरा जागो त्यांची कुटुंब गांवकरांची जे आसा किंवा तेजी भक्तेची जे कोण मनीस आसा, आता समज कुळें गेलो, रात जाली, तो तो काडून पळयतालो आणि वयता आसतना मशाल दिसताली. मसाल दिसताली. हे तेजी लक्षणां. आणि तुजी मना कितें माझी फाटल्यान कितली जाण आसा रे, अशें तुका धाडस. गोंयकारां खातीर राखणदार हो एक सादो विशय वा गजाल न्हय, तर राखणदार म्हणल्यार गोंयकारां खातीर भावना, श्रद्धा आनी तो एक भावार्थ. आनी होच भावार्थ, श्रद्धा आमी आयज कुळे गांवांतलो जो राखणदार आसा दूधसागर, तो आमी तुमचे मेरेन दवरलो. तशेंच दूधसागराचे जे पळय जागृत देवस्थान गांवांत आसा ते आमी तुमचे मेरेन पावयले, तेय बीन लोकांच्या प्रत्यक्ष अणभवांतल्यान. अशेच नवे विशय आनी नवे विचार आमी तुमचे मेरेन घेवन येत रावतली. ते खातीर पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय.